म्हापशेचो बाजार फामाद बाजार. पारंपारीक आनी गांवठी वस्तू या बाजारांत मेळटात. देखून लोकांची चडशी गर्दी पळोवपाक मेळटा. ह्या मार्केटार आतां समाज विद्वाट्यांचो दोळो पडला. गुन्यांवकारी घडणुको वाडल्यात. बाजारांतलीं 4 दुकानां फोडिल्ल्यान म्हापशां सकाळीं बोवाळ जालो. पळयात नितिक्षा गांवकराचो रिपोर्ट. म्हापसा डेप्युटी कलेक्टरचे ऑफिस आहा. ह्या ऑफिसा भायर धाकटुले शॉप्स आसा. हे शॉपकार हांगा प्रिंटींग, स्टेशनरी अशें वेगवेगळे सामान घेवन ह्या शॉपांनी बसतात. तशेंच आयज ही शॉपां जी आसा हांगासरली 4 शॉपां चोरांनी फोडलेली आसा. मेजर अशें लॉस हांगा जावं ना, पण ह्या शॉपांनी जे पयशे आशिल्ले ते चोरांनी चोरून व्हेल्लेले आसा. माझे गॅसाचे शॉप रिपेअर करता. सकाळी फुडें येना फुडें म्हाका तेजे शॉप ओपन दिसलें म्हणून ताका हुडकुपाक गेलो. आहा काय म्हणून भितर कोणूच ना भितर. म्हणून तरी सान लायटली दिल्ले ओपन करून गेला आसतलो बाजारान बी. माझे पयलें माझे फोडलां, हें पयलें हें फोडलां, तेजे पयलें तें फोडलां. अशीं 4 शॉपां ओपन दिसली म्हणून हांवें तांकां फोन मारले सगळ्यांक. आनी मागीर येयले आमी सगळे आतां. सो तुमी आतां फुडें कशें स्टेप घेतले? आमी कलेक्टराक एक कंप्लेंट ती दितले तो मागीर फुडें धाडटलो. सो तुमच्या शॉपान कितें कॅश बीन आसलें? बारीक आसता मोडकी ती येयले. आनी कितें लॉस बीन जाला? लॉस काय ना, सामान तशें जाता. कितें जालें एक्झॅक्ट? म्हाज्या सायडींतल्यान म्हाका फोन केलो आमच्या हजर कातरला म्हणून, आनी आमी येया म्हणून सांगलें. येवन येयली बेगीन आमी. आनी पळयत जाल्यार हांगा कातरला सगळ्यांनी धाड दिवं आनी सामान बिमान सगळें काडलां आमचें आनी पयशे घेवन गेला लोक. ते चोर ते येवन पळय आनी येवन पळयल्यार सगळें कातरून आमची लोकां बी अशीं उडयल्या. तुमचें कितें सामान आसता हांगा? आमचे कंप्युटर, लॅपटॉप, झेरॉक्स मशीन, प्रिंटर आनी काय ना. आमी टायपिंग आनी झेरॉक्स काडटा. तेजे आनी काय व्हरोंक ना. आमचें सामान कांयच व्हरोंक ना. फक्त कॅश कितें आमी स्टॅम्प पेपराक बी पयशे दवरता न्हू, आनी चिल्लर कितें. आनी ते देवाक आमी लक्ष्मीक दवरलेले पळय पयशे ते. कितले अदमास पयशे आसलेले? लक्ष्मीक भरपूर दवरता न्हू आमी काडून ते आसतले. सो आतां अदमास केन्ना चोरी जाला ते खबर आसा तुमकां? अदमास म्हणल्यार आयज जाले आसतली रातची बी. आमी शुक्रार शेनवारची हॉलिडे म्हणून आमी येयना न्हू, आयतार. शुक्रार शेनवार तुमचे बंद आसता? शुक्रार दीस आसता. शेनवार आनी आयतार बंद. हय. ते सगळे ओपन हे करून केला तेंच्यांनी बॉक्साक. गोवा 365 खातीर नितिक्षा गांवकर, समृता खणगांवकर आनी सानिका नागवेकर.